मोगाच्यानो आता आमी शिंपयेंतली मोतयां आयकुया. फादर लॉरेन्स लोवासिक हो एसव्हीडी संस्थेचो एक पाद्री. तो आपल्या एका पुस्तकांत आपल्या इश्टा कॉन्स्टान्स हाची खबर सांगता. कॉन्स्टान्सान एक फावटी फादर लोवासिकाक म्हणलें, म्हजो एकटो इश्ट आसा आनी तो जेन्ना म्हज्या घरा येता तो इतलो खुशाल आसता, शांत आसता. आनी हांवें ताका विचारलें, तूं कित्याक इतलो खुशाल आमच्या घरा येतच? तेन्ना म्हजो इश्ट म्हाका म्हणटा, तुज्या घरा येतच म्हाका कसलीच भिरांत ना, कसलीच काळजी ना, कित्याक जें कितें हांव हांगा तुजे लागीं उलयतां तें हें तुज्याच घरा भितर उरतलें, तें भायर वयचें ना हाची म्हाका खात्री आसा. देखून हांव मन मेकळो जावन हांगासर वागतां, उलयतां. तेन्ना कॉन्स्टान्सान आपल्या इश्टाक म्हणलें, हें हांव म्हजे आवय कडल्यान शिकलां. खरी तोखणाय जावंक जाय ती म्हजी न्ही, म्हजे आवयची. तेन्ना हांव ल्हान भुरगो आसलो, सुमार 8 वर्सांचो आसलो. एक दीस आमची शेजान श्रीमती ब्रावन ती आमगेर आयिल्ली आनी म्हजी आवय लागीं कितें तरी गुटाची खबर उलयताली. हांव थंयच भायर त्या जनेलाच्या भायर हांव खेळटालों. ती कितें उलयतात तें म्हज्या इल्लें कानार पडटालें, पूण हांव खेळत आसलों. श्रीमती ब्रावन आपल्या घरा वेतच आवयन म्हाका आपयलो, कित्याक तिका दुबाव आयलो. श्रीमती ब्रावनान आनी तिचे मदें कितें उलोवणें जालें तें पुतान आयकलें अशें तिका कळ्ळें. देखून ती आतां पुताक म्हणटा, श्रीमती ब्रावन हांगा आयली आनी तिणें हांगा आपली एक पर्स विसरून गेली. तर ती पर्स आमच्यान कोणा दुसऱ्यांक दिवंक जाता? कॉन्स्टान्सान म्हणलें, ना मम्मी, थंय कशें दिवं येता? ती श्रीमती ब्रावन तिची, तिकाच आमी दिवंक जाय. हांवें म्हणलें, तूं सांगता तें खरें. आतां आयक, श्रीमती ब्रावन आपली पर्स न्हय, पर्सा परस एक मोलादीक आपल्या पुता विशीं पुताचो एक घूट ती हांगा आमगेर दवरून गेल्या. ती खबर आमी कोणाकच सांगूंक जायना, कित्याक तशें आमी केलें जाल्यार तिच्या पुताचें आनी तिचेंय नांव पाड जातालें, तिच्या पुताचो फुडार पाड जातालो. अशें आमी करूं नये, कित्याक ही खबर आमची न्हय, तिची. तिणें आमच्या लागीं ती दवरूंक दिल्या. ती आतां आमी सांबाळूंक जाय. तुका समजलें मूं? आनी कॉन्स्टान्सान म्हणलें, वय मम्मी, म्हाका समजलें. तुवें सांगलां तशेंच हांव करतलों. आपले आवय ठावन कॉन्स्टान्सान दुसऱ्यांचो घूट कसो सांबाळूंक जाय हें लिसांव ताका मेळ्ळें. पळय, आमच्या जिवितांत घूट सांबाळप खूब गरजेचो आसता. केन्ना केन्ना लोक आमचे कडेन येवन आपलें सूख दूख सांगता. तांणी सांगलें आमी दुसऱ्यांक सांगचें न्हय. तांतल्यान कितें जाता? आमी दुसऱ्यांक सांगता, तीं ताका आनी मीठ मिरसांग लावन तिसऱ्याक सांगतात आनी तिसरो आनी कोणाक सांगता, गांवभर पसरता. मागीर हांचें नांव पाड जाता. एक प्रोफेशनल सिक्रेट म्हूण आसा पळया. चिंतूय आतां एक दोतोरा कडेन हांव येतां आनी दोतोरा कडेन हांव म्हजी पिडा सांगतां आनी दोतोर म्हाका कितें करूंक जाय तें करता, वखद बी बरोवन दिता, सगळें करता. जें कितें म्हाका जालां जाता तें दोतोरान दुसऱ्या कोणाक
म्हजे शेजाऱ्याक आनी कोणाक सांगूं येता ना बरो दोतोर तसो करिना कित्याक जेन्ना एक पिडेस्त दोतोरा कडेन येता तो दोतोरा थावन आपली पिडा लिपयना सगळें सांगता म्हूण दोतोर गूट सांबाळटा. बँकेन म्हजे पयशे आसात. म्हजो शेजारी वचून जर बँकेंत ताणें विचारलें म्हजे कितले पयशे आसात त्या बँकाच्या मनशांनी सांगूं जाता वय ना कित्याक शेजाऱ्याक अधिकार ना म्हजे बँकेन कितले पयशे आसात वा ना ते तांणी तो गूट सांबाळूंक आसा. कावन्सलर आसात बूद दिवपी आसात तांचे कडेन लोक वेता मतीची पिडा आसलो लोक सायकॅट्रिस्टा कडेन वेतात वा घरची ताका व्हरतात आनी ताका कितें जाता तें सगळें सांगतात. तें त्या दोतोरान गूट सांबाळूंक जाय तें दुसऱ्यांक सांगचें न्हय. आनी तशें केलें जाल्यार त्या दोतोरा लागीं वा त्या कावन्सलरा लागीं सायकॅट्रिस्टा कडेन लोक वेचना कित्याक तांचो विस्वास उडोवन वेतलो. गूट सांबाळप खूब गरजेचो. कितें आमी दुसऱ्या कडेन सांगूंक जाय आतां कोणें तरी म्हाका येवन एक बरी खबर दिली तांची ती खबर हांवें दुसऱ्यांक दिवं येता पूण एक गुटाची खबर आसा ती हांवें दुसऱ्यांक सांगूं न्हय. म्हणटच कितलो गूट सांबाळूंक जाय कसो सांबाळूंक जाय हें सगळें आमी शिकचें पडटा. हांगा आमी चूक करूंक उपकारना कित्याक एके चुकीक लागून कोणाचो फुडार पाड जावं येता कोणाच्या जिवितांत चड दूख येवं येता आनी हाका आमी कारण ठरता. तशें जावं नये म्हणटच आमी गूट सांबाळपी दुसऱ्यांनी सांगल्यो गजाली आमचेच भितर जिरोवन घेवपी मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं. इश्टानो 2018 ऑक्टोबर म्हयन्या पासून आमी तुमकां शिंपयेंतली मोतयां ही कार्यावळ दीत आयल्या. ही कार्यावळ तुमकां पसंत जाता जाल्यार आनी ती फुडें चालू दवरूंक जाय अशी तुमची अपेक्षा आसत जाल्यार आमकां ह्या सकयल्या फोन नंबराचेर SMS वा WhatsApp संदेश धाडात. आमचो नंबर 9850658565 9850658565. देव बरें करूं.